उद्घाटन समारंभ सुरू जाता आणि आमचे प्रमुख पाहुणे म्हणून आमचे लाभले आसा काणकोणचे आमदार आणि गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तसेच काउन्सिलर देळे वाडाचे काउन्सिलर सुप्रिया देसाय, मातीमळ वाडाचे काउन्सिलर धीरजबाब नाईक गांवकर, तसेच समाजसेवक शेखर देसाय आणि हांगा जमले सगळे आमचे विसर्जन करपाक तितले लोक येतात. आनी दोगांनी ते सामकें मनार गेले, पूण गेले वर्सा तें करपाक आसलें, पूण धीरजा मागीर सांगलें मातशें आर्थीक प्रॉब्लेम जाला आनी तुमकां फुडल्या वर्सा आपूण तें करून दिता म्हळ्यार दिता अशें आमकां उतर दिलें आनी ह्या फावटी तेंच्यांनी करून दिलें. सुमार 50 ते 60 गणपती हिंगा बुडोवपाक येताले. आमी विसर्जन कशें करताले, एक सकयल रावतालो, दुसरो तेका गणपती करतालो आनी व्हरोन तो बुडयतालो. अशें जातालें की पांय परत पडत काय मोडत ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली. अशा वेळाचेर आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचे सुप्रिया देसाय, तेंकां आपले विचार म्हणजे जशें आतांच म्हणलां की आमच्या देळे आनी मास्तिमळ ह्या वाठारान खुबशे गणपती पुजयतात आनी तांकां गणपती विसर्जन करपा खातीर योग्य असो जागो नाशिल्लो आनीक ते आपापल्या सुविधा प्रमाणे ते आपले विसर्जन करताले. पूण जेन्ना हांव कावन्सिलर म्हणून निवडून आयलें तेन्ना आमच्या म्हाज्या वोटरांनी एक मागणी केली की तांकां योग्य ती सुविधा करून दिवची. तेन्ना हांवें आनीक कावन्सिलर धीरज नाईक गांवकर आमी हे म्युनिसिपालिटीन प्रपोजल मांडले आनीक ते टेंडर पास करून घेतले आनी आयज ही शेड हांगा तुमचे मुखार आसा. तेच करता आसतना आमकां आमच्या सरांचो खूब हातभार लागिल्लो आसा. ताका लागून सर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी हो सण खूब आनंदान मनयतात. हो सण मनोवपा खातीर सगळे लोक एकत्र येतात. पयस पयस जे रावतात ते आपल्या घरा येतात. ल्हान व्हड सगळे एकत्र येवन हो आनंदान मनयतात. तर हांव लोकांक एक मेसेज दिवपाक सोदतां की अशेंच लोकांनी एकवटान रावचे, कसलेच मतभेद वा मनभेद करनासतना हो सण वर्साक एकदां आमी मनयतात तो आनंदान मनोवचो अशें हांव सगळ्या कडेन मागतां. म्हाज्या वॉर्डान आनी जायतीं कामां जावपाचीं आसात. ताजें आमकां सरांचें बरें मार्गदर्शन मेळटलें. तशेंच भारतीय जनता पार्टीच्या केंद्राचे आमचे प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या हाता सकल, तशेंच आमचे गोंय राज्याचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली आनी आमच्या सराच्या मार्गदर्शना खाली जी कितें आमच्या वॉर्डान कामां जाल्लीं आसात आनी जी फुडें कितें जावपाची आसतात ताजें आमकां बरें मार्गदर्शन मेळटलें सर आनी बरो सपोर्ट मेळटलो अशी हांव आज बांदता. तुमचे विकास कार्य करपाक म्हाका सपोर्ट मेळचो, सहकार्य मेळचो अशें हांव तुमच्या कडेन विनंती करतां. चीफ गेस्ट म्हणून लाभले आसात काणकोण मतदारसंघाचे आमचे लाडके खडेगाड आमदार, तशेंच गोवा विधानसभेचे स्पीकर डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तुम्ही आज हिंगा येयले ओपनिंगाक खूब अभिमान दिसता की तुमच्या हातीन आज काम जाल्लें आसा. तशेंच आज हिंगा आमची ह्या वार्डाची नगरसेविका सुप्रिया नाईक देसाय, तशेंच आमचे दोन्ही वार्डाचे कार्यकर्ते आनी तशेंच गणेश भक्त जे मोठी उमेदीन हिंगा येयल्ले आसा. कारण इतलें की तेंची खूब वर्सांची मागणी आज फुलफील जाल्ली आसा आनी जे पळय त्रास जाताले आतां दिनकर बाबान सांगता तशें जेन्ना आमी 1.5 दिसाची गणपती पुजता, 5 दिसाची पुजता आनी जेन्ना लास्ट विसर्जन जाता म्हणल्यार तुका एक दुगदूग आसता कितें आमच्या हातीन वायट कितें घडचें न्हू. आनी अशा वेळाचेर लास्ट विसर्जन जाता म्हणल्यार एक जबाबदारी मोठी आसता आनी तेन्ना खूब अडी अडचणी आसल्यो देंवपाक जावं पावोवपा टायमार आनी तेन्ना लास्ट एक पावोवच्या विसर्जना टायमार एक आरती करप आसता ती बरे भशेन जावची. पावस पडल्यार बरेचशे प्रॉब्लेम जाताले आनी अशा वेळार एक लोकांची मोठी मागणी आसली आनी ती आज जाल्ली आसा. आनी बाय सुप्रियान तशेंच आमचे चेअरपर्सन आसा आज ते करमळे आपयल्लो पूण तेंच्या घरान गणपती आसा आनी ते येवंक शकलो ना हांगा. म्हणटकीच ह्या कामां प्रत्येक प्रपोजल जशें दिनकर बाबान सांगलें मास्तिमाळ सारक्याचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, जावं रस्त्याचें जावं रिटेनिंग वॉल जावं पेवर्स जावं जे गली गली भितर बारीक वाट आसा तांकां वाटे गरज आसली. आनी अशा वेळाचेर आमदाराचो सपोर्ट जाय पडटा
आनी ज्या वेळाचेर प्रत्येक फावटी आमी आमदारा फुडें गेले, आमदारान सांगलें तुजें प्रपोजल कितें आसा तें हाड, कितें करून घेवपा तें आपूण घेता, फक्त प्रपोजल हाड. आनी आमी आमदारा आनीक प्रपोजल दिल्ली आसा भरपूरशी, जे आर्काड जे देडे शेतकार जे मुखे रोड वायंडींग म्हण, तशें ITI 20 पॉयंटार रस्त्याचे म्हणा, आनी वयर नारबा देसाय तो रस्तो दिल्ले आसा. ही सुद्दां सर बेगींतल्या बेगीन करतलो इतलें म्हाका इतलें आशा आसा. आनीक मेन म्हणल्यार आमकां कितें आसा, आतां जरी हें काम बारीक जालें पूण हेजें म्हत्व मोठें आसा. कित्याक वर्सा एकदां जरी उपेग येता जाल्यार हें कितलें इम्पोर्टंट. कित्याक देव जेन्ना पावयतना ल्हान भुरगीं बी येता आवयचे बरोबर जावं बापाय बरोबर, तेन्ना त्या भुरग्यांकय पावस पडल्यार एक सायडी सत्री धरप, एक सायडी आरती करप, हो मोठो प्रॉब्लेम जाता. आनी आज सराडेन आनी एक मागणी मागता, कित्याक फक्त 100 ते 80 मिटर वो रस्तो इल्लो आमगे उरला त्या टायमार त्या झाडां लागून. इल्लो वॉटमिक्स कित्याक फूल क्रावड आसता ताका, इल्लो वॉटमिक्स कार्पेट गेल्यार ते जावन वयता. आनी सगळे आमच्या वार्डांतल्या लोकांक आज हिंगा गणपतीच्या गणेश चतुर्थीच्या शुभेच्छा दिता. तशेंच हेच फुडें आमचेर असोच विश्वास दवरचो, असो तुमचो सपोर्ट आमकां मेळचो आनी तुमी आमचे कडच्यान तुमची कितें कामां आसा ती आमचे कडेन हाडचें आनी आमचे कडच्यान करून घेवचें. आनी आज ह्या चवथीच्या निमित्तान सगळ्या गणेश भक्तांक, सगळ्या लोकांक बरें आरोग्य, बरी तेंची सगळी धंदो जावं शिक्षण, तांकां बरें यश मेळचें. शेडीचें उद्घाटन करता आसतना काम जरी जानासलें जाल्यार अत्यंत गरजेचें आनी म्हत्वाचें काम आसा तें लोकांक उपलब्ध करून दिल्लें आसा. कारण आतां सांगात गिरेगांवान किंवा सुप्रियान सांगलें तशें की प्रत्यक्षांक पयलें लक्षांत येता की सकल देवप बाकी सगळें एक 30-40 गणपती आसता तरी जायत ती, जाल्यार कितें अडचणी येवंक शकता हांगा. जागा ल्हान आसल्या कारणान ते लक्षांत येता आनी ती गजाल लक्षांत घेवन जी आसा न्ही दोगी जाणांनी तुमी ती आज शेड गांवच्या लोकां खातीर उपलब्ध करून दिली. म्हणून तुमकां हांव तुमच्या गांवच्या लोकांच्या वतीन तुमचे आभार व्यक्त करता. आनी जिरेगांव आनी बाय सुप्रिया हांव सांगपाक सोदतां तुमच्या वार्डांतल्यो जितल्यो कितें समस्या आसा, जितल्यो कितल्यो समस्या आसा ते हांगा चड वेळ उरची ना. हांगा 1 वर्सा भितर आमच्यान सोंपोवं येता. त्यामुळे हांव तुमकां एक सांगता, म्हाजे लागीं दोनूय वार्डांक जे आसा न्ही मेजर आसा तर ते सोडून दियात. तुमी सादारणशे 1 कोटीचे तुमी एस्टिमेट म्हाका दिवचे, म्हणजे प्रपोजल दिवची. ती जर हांव फुडल्या सादारणशे 5-6 म्हयन्यां भितर किंवा वर्स भितर आमच्यांनी ती कंप्लीट करपाक शकतली. ती तुमी दिवची. आनी जर ताज्या पेक्षा चड लागून म्हाका हरकत ना. मेजर जर एखादो रस्तो आसता जर जायत न्ही जाल्यार ताका अडचणीचो विशय कांय ना. वो रस्तो आसतलो किंवा बाकीचे बारीक बारीकशे ज्यो गजाली आसा त्यो तुमी दिवच्यो. कांय गजाली जर तुमी मुन्सिपालिटीन करूंक शकता जाल्यार त्यो करच्यो. कांय गजाली म्हाका PWDंतल्यान किंवा WRDंतल्यान हांगा दिले आसा जर जायत न्ही जाल्यार मेजर प्रपोजलान सगळे आमी करपाक शकतले. त्यामुळे तुम्ही एकदाचे म्हणजे सगळे कार्यकर्ते बसात न्ही दोन्ही वार्डांतले सगळे जाण लोक बारीक सारीक गजाली आसा न्ही बाबा ह्या वार्डांक कितें करपाक जाय. म्हजो टार्गेट जो आसा न्ही फुडल्या 2 वर्सां खातीर डेव्हलपमेंट हो विशय आसा न्ही मेजर म्हणजे रस्ते उदक लायट आसा न्ही खंयचीच गजाल म्हणटा फुडल्या 2 वर्सां भितर उरपाक जाय. आज आमी पळयलें तर जायत न्ही लायटीच्या बाबतींत जर विचार केलो तर जायत न्ही. आमी फुडल्या 2 वर्सांक 100% आमी स्वयंपूर्ण जावपाक वेळ लागतलो. कारण आज लागीं सादारणशे 160 कोटीची कामां आसा प्रत्यक्षांत चालू आसा आनी सादारणशे 50 कोटीची कामां घेतलेली आसा. ती आमकां लागता सादारणशे 300 कोटी लागतले अशा प्रकारचे आमी प्रपोजल आमी माननीय मंत्र्याक आनी मुख्यमंत्र्याक दिल्लें आसा. म्हणजे 300 कोटी जर मेळ्ळे आसता जाल्यार जायत आमी 100% की लायटीच्या बाबतींत जी आसा न्ही म्हणजे पूर्ण विशयान आमचे सोंपूं येता आनी त्या सोंपोवपाचो टार्गेट आसा. रोडाच्या बाबतींत सुद्दां जी आसा न्ही किंवा बारीक बारीकशी कामां आसा ती सुद्दां आसतना फुडल्या 2 वर्सांक आमी सोंपोवप म्हणजे ती आनी परत कागाळ आसपाक जायना बारीक बारीकशी गजाल आसपाक जायना. पयर आमी लागीं की विधानसभेच्या कालखंडात जो आसा न्ही जवळ जवळ 60 कोटीची कामां आमी अप्रूव करून दितले म्हणजे 15 दिसांच्या कालखंडात. तर तशी जर तुमची उरली आसता जर जायत न्ही जाल्यार तुमकां 1-2 कोटी आमकां दिवपाक व्हडली कठीण कांय ना. की त्यामुळे तुम्ही बाबा खंयचें काम जाय मातशें फॉलोअप करचें पडटलें. ते फॉलोअप करचें पडटलें म्हाका कशें सो म्हजे कडेन दिलें की बाबा ते खंय पावला हांव म्हजे कोण तरी लावन जर तुमी मातशें पुशअप केलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार ती जावंक येता. खंयचेंच काम उरचें ना. उदकाच्या बाबतींत तर आमी मुन्सिपालिटीच्या बाबतींत आमी फाटल्या 17 कोटीचे टेंडर घालून प्रत्यक्षांत स्वयंपूर्ण जावपाक आयिल्लें आसा. तरी सुद्दां जर उदकाच्या बाबतींत अडचणी आसत जर जायत जाल्यार बाकीच्या भागांक आसा पूण मुन्सिपालिटीक आसपाक जायना. त्याच प्रयत्न केल्लो की त्यामुळे आसत जर जायत की त्यो गजाली सांगच्यो आनी बाकीच्या डेव्हलपमेंटा बाबतींत तुमी खंयचीच गजाल आमी फाटल्यान उरची ना. त्यामुळे दोगूय जाणांनी तुमी बसा एकदांचे कार्यकर्ते बसात न्ही बाबा आमकां नेमकें कितें जाय. एक दीस आमी सगळे हांवूय बसतात निरो तुमी पयलीं बसा सगळे आनी त्या नंतर आमी एक्झॅक्ट बाबा कितें करपाक जाय पूर्ण ऑफिसराची टीम जी आसा न्ही एक दीस हांव वाडून जी आसा ती बाबा खंयची प्रपोजल आसा न्ही ती कशा तरेन मूव करपाक जाय त्याच प्रयत्न करूया की तुमी डेव्हलपमेंटा बाबतींत आमी काणकोणाक आमकां खंयच्याच प्रकारच्यो अडचणी आमकां ना. लागीं म्हाका दिसता
की फाटल्या वर्साक आनी आमी पळयल्यो जायची की पूर्ण रोड आसा न्ही हॉटमिक्स करपाचो टार्गेट आसा. फुडल्या वर्स भितर जी आसा न्ही एक सुद्दां रोड आसा न्ही हॉटमिक्सा शिवाय उरपाक जायना हो आमचो टार्गेट आसा. टार्गेट लागीं 70% पुराय जाल्लो आसा, 20% उरलेलो आसा, तरी आमी पुराय केले. त्यामुळे तुमकां हांव इतलेंच मागता की तुमी ज्यो गजाली म्युन्सिपाल्टीन करणे शक्य आसा त्यो म्युन्सिपाल्टीन करूया. ज्यो गजाली म्युन्सिपाल्टीच्या फंडाक बसना ती मेजर आसत जायची त्यो तुमी म्हाका दियात. त्या आमदाराच्या आणि सभापती हातीन ह्या गणपती विसर्जन शेडीचें आज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आनीक ह्या वेळाचेर एक आमी सगळे गणेश भक्तांक भरपूर उमेद जाल्ली आसा, कित्याक ह्या फावटी आमकां वेवस्थीत गणपतीचें विसर्जन करूंक मेळटलें. हें आज तेमी स्वता जेन्ना प्रॅक्टिकली दोळ्यान पळयलें तेन्ना सगळ्यांक बरी उमेद जाल्ली आसा. आनी आज आमी सुप्रिया आनी आमी म्युन्सिपाल्टी जेन्ना इलेक्ट जावन येयली तेन्ना फर्स्ट टायम ज्या लोकांक कमिटमेंट केल्ले, ज्या लोकांनी फर्स्ट आपल्याक कितें काम जाय, कितें गरज आसा ती आमी ऑलमोस्ट 80% आमी कंप्लीट केल्ली आसा. ती जावं गणपती विसर्जनाचे शेड जावं, कांय कडेन लायटी खांब्याची वेवस्था जावं, हिंगा 1-2 लायटी खांबे आमी लास्ट टायम उबी केल्ले आसा. आतां हिंगा लायटी खांबे नासले. तशेंच 20 पॉयंटाक वयर जे भितर ज्या जाग्यार गाडी वचूंक शकना जावं रोलर वचूंक शकना त्या जाग्यार फाटल्यान फुडल्यान सगळे पेवर्स घालून क्लीन केल्ले आसा. तशेंच सुकुमाराच्या गिडणीच्या ऑपोजीट जे मिरचीचो पावडर करतात थिंगा आमी मुखार पेवर्स घालून जाणटे लोकांक सिनियर सिटीजनांक फुटपाथांत एक बेंच घालून बसपाची वेवस्था केल्ली आसा. तशेंच पुलीस स्टेशन टू नवोदय हे रुंदीकरण आनी ताची हॉटमिक्स जाल्लें आसा कंप्लीट. त्या नंतर पयरूच आनी एक टेंडर येयल्लें आसा टू नवोदय टू कात्यानी स्कुला कडच्यान म्हणल्यार वयर ते आमच्या वार्डा लागता. कांय कडेन क्रॉस ड्रेन आसतली. शेडेरां जे आसा मार्टीन सरा घरा कडल्यान अप टू पणसुलें जे हॉटमिक्साचे टेंडर पयरूच गेल्ले विका जाल्ले आसा तेय म्हाका दिसता एक 7-8 म्हयन्यां भितर तो रोड कंप्लीट जातलो. ते नंतर प्रभाकर मनमेश देसाय जे आसा तेंगे घराडेन जी ड्रेनेजी जी एक गरज आसली ती वार्ड नंबर 3 जे सुप्रियान हें करून देखून ती ड्रेनेज आमी कंप्लीट केल्ली आसा. त्या नंतर कोपेलाडेन सारक्या इलेक्ट्रिकल पोल आमी उबी केल्ले आसा जे गेल्ली 20-30 वर्सां कंडक्टर वायर नासली ती वायर ओडून लोकांक वेवस्थीत कनेक्शन दिल्लें आसा. राजेश शिरोडकरा घराडेन जो रोड आसलो 5-6 घरां तांकां रस्त्याची वेवस्था साम पळोवपा कंडिशनान आसली. तांकां ती वॉटमिक्स घालून कार्पेट घालून तांकां तो रोड बरो सुळसुळीत केल्लो आसा. त्या नंतर 20 पॉयंटां म्हाका दिसता 20 पॉयंट जातकीर सिंगल बल्बाची एक लायट गेल्ली वयर आयटीआयचेर. त्या नंतर आमी कितलेशे पयशे भरून ते हें करून आमदाराच्या सपोर्टान सगळें हें करून थिंगा आमी खामिगान 3 फेज लायन वयल्ली आसा. आनी खुबशे आमी एस्टिमेट केल्ले आसा जे आतां संतोष गावडे घर आसा जे हॉस्पिटला ऑपोजीट त्या रस्त्या आमी रस्तो करून दिल्लो आसा. त्या नंतर आमगे हिंगा गॅस प्रभू घराडेन सकल थिंगे 2-4 घरां आसा तांकां रस्तो नासलो. ती प्रत्येक इलेक्शनाक कोणी गेले जाल्यार सांगताले आमकां रस्तो करून दी, तांकां आमी रस्तो करून दिल्लो आसा. त्या नंतर आतां बाकीचो हो जो आसा पळय रुक्मा बार टू रोड गेला पयरूच सरान प्रायोरिटी हाडले आसा. ते रुंदीकरण करपाक रस्तो सगळो शेटकार देळे टू मल्लिकार्जून कॉलेजी कडच्यान तो भायर सरतलो रस्तो. आनी भरपूर प्रपोजल आमी सरा फुडें दिल्ले आसा आनी म्हाका आशा आसा सर ते आमची उमेदीन करतलो. आनी सरान आतांच आमकां कमिटमेंट केल्लो आसा तुमचे कार्यकर्त्यांक घे आनी कितें कामां तुका जाय खंयचीं काम तुका सामकें अर्जंट आनी सामकें गरजेचें आसा ती इमिजिएट हेजेर आमी 1-2 कोट्या पसून आपूण तुका दोनी वार्डां हें करता. ताका लागून सरांक खूब देव बरें कर म्हणटा. तेणी भरपूर अशी फॉलोअप करून आमची कामां वाटचाली लायली आसा. आनी चडांत चड आतां त्या शेडी हांव कॉन्ट्रॅक्टरा चड जो श्याम सुंदर देसाय आसा ताका देव बरें करूं कित्याक म्हणटा ह्या शेडीचो एस्टिमेट फक्त एक 2.5 लाख कितें तरी आसलो. ताका फक्त PCCन शेड आसली सकयले पेवर्स नासले हें नासलें ते तेणेय मातशें सॅक्रिफायस केला आनी हांवें थोडी हेल्प केला.